Apuro. आम्ही प्रेस कॉन्फरन्स घेतात बाय फौजिया शेख बाब रुमल आणि आमचो वायस प्रेसिडेंट बाब दुर्गादास कामत जाणे खूप तोकस घेतला ह्या पिटिशनान गोंयांत आनी दिल्ली ज्या दिसान आमी चॅलेंज करून स्टार्ट केली त्या दिसाच्यान खूप त्रास घेतला तिगांकूय घेवन हांव प्रेस कॉन्फरन्स केला. पहिले म्हणल्यार गौरव मडकयकार म्हणून चवथो पिटिशनर तिसरो पिटिशनर जो आमचो गोवा फॉरवर्डाचो वर्कर फातोर्डेचो ताका आमी हांगा बरोबर घेवना. हे आमचे दुसरे गांवांतले जे एफेक्टेड आनी तांचे खातीर हे इश्यूज आमी घेतिल्ले. आज हो लँडमार्क जजमेंट सुप्रीम कोर्टान जो जजमेंट पास केला तो जजमेंट फक्त आमच्या प्रदेशा खातीर न्ही, फक्त गोंयच्या राज्या खातीर न्ही, पूण देशा खातीर एक लँडमार्क जजमेंट आसा. आमचे एफर्ट्स म्हणल्यार पिटिशनराचे आनीक आमचे लिगल टिमाचे दुर्गादास कामतीचे आनी आमचे पक्षाचे एफर्ट्स हॅव टेकन डेमोक्रेसी फॉरवर्ड इन द कंट्री, नॉट ओनली इन गोवा, बिकॉज दिस जजमेंट is actually a judgment that is applicable to the whole country, where puppets like Chokaram Garg are appointed in dual positions, which the Supreme Court has today called as the mockery done by the state government. This is a mockery done by the state government that the judge has also reportedly asked immediate removal of the state election commissioner and a unbiased neutral person to be appointed immediately to the post of the state election commission, so that the attempts by the government to cheat the people, to manipulate the elections and to derail democracy should not be allowed, not only in Goa but anywhere in the country. So I feel when in the face of such scathing attacks, the chief minister who had hurriedly gone and said that democracy is restored when Supreme Court gave an interim stay to the High Court judgment, he has got an egg on his face. सत्यमेव जयते म्हणटाले पिक्चर सोंपतकर उलोवप आसता, इंटरवलाचेर उलोवप नासता. अर्ध सत्य घेऊन सत्यमेव जयते जायना हें आज सुप्रीम कोर्टान आमच्या मुखेलमंत्र्याक प्रमोद सावंताक दाखोवन दिलें आहा. म्हाका दिसता आज खरी डेमोक्रेसी इज रिस्टोर्ड फ्रॉम द डिस्ट्रक्टिव्ह हँड्स ऑफ प्रमोद सावंत and his government by both the High Court and the Supreme Court. The Goa BJP's idea of democracy is an election, a fraud of the election and cheating which has been put to an end. This is actually a victory for all Goans. मुख्यमंत्र्याक ॲडवायस केलो कोण येतो म्हाका खबर ना, पण नॉर्मली मुख्यमंत्र्याक ॲडवायस करता एजी. ह्या एजीन म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्याक एक फॉल्स सेन्स ऑफ होप दिलो आनी मुख्यमंत्र्याचें एक्सपेक्टेशन आशिल्लें. काल ताणें भाशण दिल्लें आहा मुर्मुगांव वचून की रिजर्वेशनां अशीच जातात की डायरेक्टर म्युनिसिपल एडमिनिस्ट्रेशन करता, सरकार करना म्हणून ती, आनी थोड्यांक एकलोच मनीस सिलेक्ट जाता, थोडे भायर पडटात, ताणें वायट धरप ना. हें कालचें ताचें भाशण आहा, आयचे पेपरार आयिल्लें आहा, हांवें पेपरार वाचलां. So the pat on the back that Pramod Sawant expected has come as a slap on the face. He is now a certified cheat. एक सर्टिफाईड फटींग कारदार फटींग म्हणून ताका टायटल दिल्लें आहा हाय कोर्टान आनी सुप्रीम कोर्टान. आनी भारताची घटना आनी लोकशाय तो काबार करूंक सोदतालो आनी ताका धरलो. आता म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान रिजायनूच करपाचें न्ही,
ताणें पब्लीक लायफांतल्यान भायर सरपाचो. इतली व्हडली लज खंयच्याच मुखेलमंत्र्याक गोंयच्या इतिहासांत जावं ना. The chief minister has brought a disgrace to Goa. Not only Goa, but to his own leader, the Honorable Prime Minister Narendra Modi, who, before taking oath in 2019, bowed his head before the constitution of this country. या देशाची घटनेक सलाम मारून तकली देखून पावर घेवपी प्रधानमंत्र्याक हो डिस्ग्रेस जाल्लो. तुका कालची न्यूज जी आयल्या की 3 मुखेलमंत्र्यांचेर आतां फोकस आहा. कर्नाटका, हरियाणा आनी गोंय. म्हाका दिसता हो आमचो मुखेलमंत्री, ताचो एजी, हे सगळे आर एमिनंटली क्वॉलिफाईड फॉर द सॅक. आता हो जजमेंटाचो सारांश असो आहा. हायकोर्टान सांगिल्लें की रिजर्वेशन परते करचें 10 दिसांनी. हायकोर्टान जजमेंट दिल्लो मार्च 1 तारखेक. सुप्रीम कोर्टान म्हणला आयच्या 10 दिसांनी. आज आसा 12 मार्च, म्हळ्यार 22 मार्च मेरेन रिजर्वेशन करचें. हायकोर्टान म्हणिल्लें 15 एप्रील मेरेन इलेक्शन प्रोसेस संपन्न करचो. सुप्रीम कोर्टान म्हणला 30 एप्रील मेरेन इलेक्शन प्रोसेस संपन्न करचो. स्टेट इलेक्शन कमिशनर एक अनबायस्ड न्यूट्रल मनीस अपॉइंट करचो. And this mockery by the state should not be repeated. This is the crux of the Supreme Court order. I think this is a message to all bureaucrats who are willing to crawl when asked to bend, that the courts will get to you. Courts will not get to those extra constitutional authorities who phone and give directions. तांकां आज कोर्टान नांव घेवंक ना तांचें कोणेंच. नांव घेतलें ऑफिसराचें. हो जो चमचो घाल्लो चोकाराम गर्ग म्हणून, ताका आनीक गोंयांत आनी रावपाचें उरूंक ना. ताणें बेगिनच्या बेगीन कितें घेवन साटली कुटली करून खरें गोंय सोडून वचचें. आज हो एक बरो दीस, हो एक ऐतिहासीक दीस गोंयचे खातीर. आनी आयचो दीस हो भाऊसाहेब बांदोडकराची जयंती. ज्या मनशान बहुजन समाजाक वयर काडून देशांतलें पयलें डेमोक्रेटीक रिव्होल्युशन केलें. ह्या मनशाच्या जयंतीच्या दिसाक बहुजन विरोधी भाजप सरकार प्रमोद सावंताचो, महिला विरोधी भाजप सरकार हाका सुप्रीम कोर्टान तांचो जागो दाखोवन दिल्लो. हिंदीन अशें म्हणटात की भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं. हे म्हाका दिसता आमच्या गोंयकारांक आमी दाखोवन दिल्या. चिकाटी एकोटान ह्या सरकाराच्या विरोधान जर एक झूज चालूच दवरलें जाल्यार गोंयकाराचें जैत सदांच जातलें. ही मेसेज म्हाका दिसता आज आमी दिल्ली आहा. बीजेपीन बरें बॅकडोर बिहायंड द कर्टन एक्टिविटी बरी केली. स्टेट बीजेपीक आनी तांचो जो गो बिटवीन आहा, बिटवीन सेंटर आनी स्टेट, ताजे एफर्ट्सूय बरे जाले. तांणी बाब मुकुल रोहतगी हाका ओवरनायट आदवोगाद म्हणून केलो शर्मद रायतुरकार आनीक अमोल काणेकारा खातीर. सिनियर एडवोकेट नरसिंहन म्हणून ताका स्टेट इलेक्शन कमिशना खातीर, जो माधवी खातीर तांकां झगडटा, आनी तुषार मेहता आमच्या स्टेटी खातीर. एक प्रश्न पडटा, येदो व्हडलो मुकुल रोहतगी शर्मद रायतुरकारान ताजें बील फारीक करून जातलें हें चॅक करचें पडलें हांचें, आनी अमोल काणेकाराचें जातलें काय म्हणून. कित्याक हांच्यो मिलियन्स फीज आसता. मिलियन म्हळ्यार 10 लाख, 1 मिलियन म्हळ्यार 10 लाख प्रमोद सावंताक सांगचें पडटा. काय आनी खंयचें गव्हर्मेंट मॅटराचें बील तांचेर चलयतात काय म्हणून. हाजेर म्हाका दिसता चवकशी जावपाची गरज आहा. रातयांच उबे केले इतली पिटिशनां. न्याय आनी घटना आनी लोकशायेची हत्या करपा खातीर. हाजें इंडिपेंडंट इन्क्वायरी जावपाची गरज आहा. एक दीस आशिल्ले पयलीं जेन्ना
वाजपेयीच्या टायमार स्ट्रॉंग सेंटर आनी स्ट्रॉंग स्टेट अशी आसताली. ताजे मागीर केन्ना केन्ना सेंटर अशें तशें लिडर्स ऑफ द स्टेट घट आसताले. आतां सामकें सुपर स्ट्रॉंग सेंटर आहा आनीक कंप्लीट पपेट स्टेट गव्हर्नमेंट्स आहा. ह्या पपेट स्टेट गव्हर्नमेंट्स केन्नाय वचूंक शकता. प्रमोद सावंताक केन्नाय ते काडूंक शकता. सो हाजे फुडें प्रमोद सावंत जे कितें करतलो, जितलो कोळसो गोंयांत हाडटलो, जितलें डबल ट्रॅकिंग फास्ट करतलो, जितलें CZMP बेगीन करून लोकांक घेनासतना असले गोंय विरोधी प्रकल्प जे हाडटलो, हे सगळे प्रकल्प ज्युडिशियल रिव्ह्यूक आनी ताजेर रिव्ह्यू फुडलो सरकारान करपाची गरज आहा. कित्याक दीस फेलो इज नाव अ सर्टिफायड चीट. ही इज ओनली गोइंग टू एक्झिस्ट बिकॉज ऑफ द चॅरिटी ऑफ द सेंटर अँड हिज लिडर्स. तो गोंयचे कांयच बरें करूंक शकना. तो तांचे दिल्लीच्यान बरें करूंक शकता. अशे लिडरांचे डिसिजनां सगळीं आतां खंयचीच डिसिजन गोंयचे हितान आसचें ना हें म्हाका दिसता उघड जाल्लें आहा. जे मनशाक आडायले आनी दुसरे दिसा नाच केले आनी अनओपोज इलेक्शनां जालीं, ते मनशाक परतो चान्स मेळिल्लो आहा. सो सगळ्याचे बरे दीस आयले. लोकशायेचेच बरे दीस न्ही, पुणून इजी कम इजी गो म्हणून जे आसता, म्हळ्यार पयशे जे इजी येतात तशे इजी वतात, ते सारखे ताजे एक बरें एग्जाम्पल म्हाका दिसता आमच्या सावथ गोवान दिश्टी पडूंक लागला. आनी सगळीं इलेक्शनां एक्चुली आमी कॉन्टेस्ट करपाची गरज आशिल्ली. हें काम आमचें न्ही, कित्याक आमचो पक्ष 40 मतदारसंघ उबे रावपाक सोदना. आमचो पक्ष तशें पळोवपाक गेले जाल्यार सांग्यारूय रावतले म्हूण केन्ना सांगूंक ना. रुमाल म्हजो पर्सनल फ्रेंड आनी एक दीस आमी न्यू इयराक आमी एक कॉमन फ्रेंडाच्या घरा न्यू इयर ईव आमी बरोबर आशिल्ले. ताका तेन्नाच टेन्शन आशिल्लें की आपल्याचें कितें तरी करून आपली विकेट वडयतले म्हणून. ताका तेन्ना सांगिल्लें आमचे टचार राव, आमी न्याया खातीर झगडुया. बाय फौजिया म्हणटाले ताजे सोयरे आमचे चंद्रवाड्यार आहा म्हणटकीर आमचें तशें लागीं जाता. पूण अशे खूब जाण आसात पेडण्या नाजाल्यार वालपय जांकां न्याय मेळूंक जाय आशिल्लो. आनी हो खरो DMA जर खरें कास्ताचो गोंयकार जाल्यार हाणें सगळीं इलेक्शनां स्क्रॅप करपाची गरज आहा. कित्याक थंय बी रिजर्वेशनाचेर अन्याय जाल्लो आहा. थंय बी बहुजन विरोधी सरकाराचें कारस्थान थंय उघडपणान दिश्टी पडटा. सरकारान जर हे ऑफिसर आहात, तांकां जर तांचे पेन्शन एडवोकेट्स फीज म्हणून मोडपाचें ना जाल्यार ताणें आतांच मेक एमेंड्स म्हणटा तें कितें आसा म्हळ्यार करेक्शनां करप हें आपले ओन ऑन देर ओन बील करपाची गरज आहा. देव बरें करूं. सांगात रॉकी कितें ऑर्डर तुमकां हांवें म्हणल्यार ऑर्डर मातशें एक ऑर्डर मेळटली तेन्ना दिता. हांव खंय कोर्टान काम करता. ना रीड करूं मेळटा काय ऑर्डर मागना हांव रीड करूं मेळटा कित्याक Operative part is this. What I have told you. This is as per the instructions, as per this given by my lawyer, who was who was part of the virtual proceedings of the court. That the reservations have to be read on 10 days from today. That is by 22nd March. Elections have to be process has to be completed by 30th of April. SEC has to be removed and the independent SEC has to be appointed. And the mockery by the state by having a law secretary as the state election commission has been specially mentioned by the judge Rohington Nariman in his order. After the High Court order, which stayed what reservation, the ruling party, almost all the leaders across the state said we are going to the People's Court.
president now. Is the opposition ready to go? Because if you see this, see in campaign, in some of the council, the opposition was not even prepared for the candidates. Are you all ready to face the elected? Or See, go to the people? see, the point has to be directed at a press conference likely to be addressed jointly by the opposition tomorrow. As far as I am concerned, the BJP has fallen to such depths that they are using every trick of the trade to win the election by hook or by crook. They have also used not only the national animal, tiger, but the national criminal, tiger, Konto Anwar. They have used him also to try to fight elections in Goa, in Patarna. And we are ready to take the bull by the horns. आमच्याकडे ती फावना धरची ना. People's court म्हळ्यार तो what is democracy? Democracy is of the people, for the people, by the people. Judiciary is one of the biggest pillars of democracy. When the highest court in the land says what you are doing, the elections that you are doing is a mockery. And if you still don't get the message, you say you are going to go to the people's court. Which court is this? What people? There must be the fellows who are transporting coal. Those 1,500 families which Pramod Sawant keeps mentioning about. No people are going to be with this government other than those who are involved in coal. And all these vested interests who make money at the cost of it. आणि कोण ना ओपोजिशनाची युती एकवट जावपाची गरज आहा. ओपोजिशनाने घेवंक जाय आशिल्लें प्रिन्सिपली काँग्रेस पार्टी. ते ताणें घेवंक जाय ना कित्या खातीर ते तांचो प्रश्न तुमी put the question to them. But आमी खंय आसा थंय आमी पासून कमी पडले when it came to banking. In last पळय ताकतिकेन जालें. हेंचे सगळ्या रिजर्वेशनाचो घोटाळो जाला. आमच्याच भितर जे कावन्सिलर कॅन्डिडेट आमी घातले ते आमी कितले टेबूच घेवन तांकां पडते सांगतात काल आमी डोर टू डोर हांव पळय आज भोंवना. We are not running away from the people's court. I am still with my running shoes on. I have changed my shirt and come and address this press conference. I have done door to door from 7:30 in the morning today. I am doing more door to door than anybody in Fatorda at least. Let me not compare to the state. So it is not that we are running away from this. We are ready to take them in the people's court. After this Supreme Court order, Yes. is there a possibility of these candidates being shuffled? We'll have nothing. A reservation changes. That's not in our hand. But see, there are many issues when it comes to reservation in Fatarda, especially in Fatarda. The major point would be one ST seat will have to be increased. One OBC seat may have to be increased. One woman reservation seat may have to be increased. Now this will be at the cost of somebody only. Now whilst doing it, again if this Pandita Pedalnekar starts playing the fool, we'll have to take him to court. And we'll have to actually point out at what level the mockery begins. So I don't want to target a Goan bureaucrat. I'm specially saying Goan. कित्याक तोय गोंयकार. तांकां टार्गेट आमकां करपाक नाका. इतल्या खातीर कित्याक हें जे मॉकरी ही जी लोकशाहीची हत्या जाता is being done by the ruling party, the chief minister, and somebody who is in an extra constitutional position in the ruling party. तांचे खातीर हे ऑफिसरांची बळी आमकां दिवपाक नाका म्हणून तांणी विचार करून कायद्यात बसताले 2010 सेन्सस जो जाला ताजे मागीर 2015 डिलिमिटेशन जालें. ताजेर इम्पॅक्ट कितें जाता? ट्रायबल सब प्लॅन म्हणटात हें ट्रायबल मिनिस्ट्रीचें हें आहा. खंयच्या वॉर्डान कितले कोणाची पर्संटेज चड आहा सगळें पळोवन सारकें कायदो फॉलो करून करची आनी ट्रान्सपेरंटली करची. If the government continues with this mockery, we will have to move. See, we are come to fight this government's illegalities. And we are not running away from the election. Election postponed जाले म्हणून आमचो जैत जाले अशें न्ही तें. आमकां न्याय मेळ्ळो. ताजे वॉर्डान दोनच एसटी फॅमिली आहात. आमी एसटीच्या अगेन्स्ट न्ही पूण मुद्दाम ताका उडोवपा खातीर ते एसटी रिजर्व केले.
बाय फौजियाच्या बोर्डान ओबीसी म्हणटा ते नाही नाशिल्लेच तर ताका मुद्दाम केलें फायलीचेर दिसता की तो जनरल बोर्ड आहा म्हणून नोटिफिकेशनाचेर तो एसटी जाता कितें ताजे मदीं कोणाचो तरी फोन येता आनी सरकाराचे ऑफिसर इतली पसून कुयदाद घेना की नोटिफिकेशनाचेर मॅनिप्युलेशन केलां दॅट शूड एक्चुअली बी पार्ट ऑफ द फायल. You have kept repeating some sort of unconstitutional, extra constitutional. Extra constitution. I told you from that first day. What is the definition of DMA? Subsequently, Who is extra constitutional? there is an extra constitutional authority here. What goes? ते हांवें नांव घेवन सांगलें म्हण तुका त्या दिसान ताजे मागीर he has पियर्णकार जालो तो ऑफिशियल DMA रे दुसरो खरो कोण चलयता पळय ताचें नांव घेतिल्लें हांवें आज म्हाका ताचें नांव घेवपाक नाका तेन्ना आमचे एक कॉमन फ्रेंडाक सदांच विजय आपलें नांव घेता आपल्याक वायट दिसता सो म्हाका ताका वायट दिसपाक नाका तो मातसो वयर कनेक्टेड आहा ताका जर बीजेपीचें कितें नांव दवरूंक जाय ह्या प्रधानमंत्र्याचें नांव जर दवरूंक जाय जाल्यार ताणें हें पपेट जें प्रमोद सावंत म्हणून दवरला ताका बेगीन धाडून एक बरो मंत्री करचो काल काल्लू साल्मेदाचें प्रेस कॉन्फरन्स हांवें पळयलां कॅन्सिलान तें कितें घालां ताजेर काल्लू साल्मेदा म्हणटा फाल्यां जर केस जिखली जाल्यार आय एम गोइंग टू डिमांड रेजिग्नेशन ऑफ मिलिंद नाईक कोण म्हणटा नॉट ओनली फ्रॉम चीफ मिनिस्टर फ्रॉम प्रायम मिनिस्टर म्हणटा दिस इज व्हॉट आय हॅव सीन कॅन्सिल्स इंटरव्यू विथ काल्लू साल्मेदा लास्ट नाईट. Why you do not want to take on this extra constitutional authority? I don't want to not take on him, but I don't want to take his name if he feels bad about it. Because legally, it's a tenet of democracy not to take names of people who cannot defend themselves in the same forum. So I'm respecting that. Amu matso kenna emotion, I allow emotion to take over me, and therefore I redefine DMA. I hope this DMA, Mr. Pinadekar, is the actual DMA from now on. विजय बाब रिजर्वेशन जालें जाल्यार तुका जालें जावंक जाय जालें म्हणना म्हणजे राजस्थान जालें सो विजय सरदेसायचो पॅनल जावं विजय सरदेसाय कावन्सिलरां हें मुखार इजी जातलें आनी इजी आनी हार्डाचो इशू न्ही हो इशू लोकशाही आनी प्रोसिजराचो प्रोसिजर सारको कर विजय सरदेसाय डिफिकल्ट जालें जाल्यार हांव भायर पावना जालें आनी हांव ह्या वॉर्डाचो म्हणजे त्या वॉर्डाचो जाल्यार निवडून हाडूंक शकता हाडूंकूच जाय जाल्यार कावन्सिलर तो गरजूच जाय आय कॅन इवन डू दॅट विच आय हॅव डन इन द प्रेझेंट सर्कमस्टन्स आय हॅव डन स्वॉपिंग हांगाचो मनीस थंय आनी तो वर्किंग अरेंजमेंट म्हणून कितें गव्हर्मेंट करता पळय तो हांवें वर्किंग अरेंजमेंट कावन्सिलराक केला आनी लोकांक वचून जस्टिफाय केलें आनी लोकांक मानूनय घेतिल्लें हांव कित्याक बीजेपी चिटींग करता ह्या भशेन आमी अन्यायाच्या विरुद्ध झगडटले म्हणून आनी ताका ऑप्शन ना सो ते आतांय चिटींग केलें जाल्यार आमची तयारी आहा सी वी आर फायटर्स वी आर नॉट गोइंग टू गिव अप वी वील फायट